मोगच्छनो हालींच्या दिसांनी सेकंड PUC रिजल्ट आयलें आनी थोड्याच दिसांनी SSLC रिजल्ट येतलें. रिजल्ट येता सबार भुरगीं पास जातात, थोडीं फेल जातात. पूण व्हड दुखीची गजाल कितें गे म्हळ्यार ह्या मदें थोडीं परिक्षेन फेल जाल्लीं भुरगीं जीवघात करन आसात. न्ही जावन व्हड बेजारायेची आनी दुखींची गजाल ही. कित्याक म्हळ्यार जीव खंयच्याय परिक्षे परस व्हड जिवितांत साधन करूंक आमी परिक्षा पास जायजे वय. पूण परिक्षा फेल जाली म्हणून जीवच कान घेतल्यार मागीर साधन करूंक कितें उरलां. जीवघात म्हळ्यार हांगा तावन एक पावटी गेल्यार फाटीं येवंकूच जायनातली परिस्थिती. आमी खंयच्याय गांवाक गेल्यार खंयच्याय कामाक गेल्यार संतोशान घरा फाटीं येता. पूण जीव कान घेतल्यार आमच्या वांट्याक सक्कड नास जावन गेलें. एक परिक्षा फेल जाल्ले कुडले जीवघात करची गी. कितल्या प्रयत्नांनी सोलवून निमाणे जैत घेतले सबार व्यक्ती आमचे मदें आसात. बाबासाहेब B.R. आंबेडकर जिविताच्या भोव सकयल अंतर आसूनय निमाणे जिवितांत भोव वर्त्या स्थानाक पावलो. अब्राहम लिंकन, आयझक न्यूटन हे कांय शिकपांत व्हड साधन केल्ले मनीस न्ही, जाल्यार निमाणे यशस्वेक ते पावले. उगडास दवरया, जीव उरोवन घेजे. देवान आमकां ह्या संवसाराक धाडटना सबार देणी, तालंतां, शातयो दिवन धाडल्यात. ते सव आमी वापरूंक आनी यशस्वी जावंक जीव उरोवन घेजे. आवय बापायनी, शिक्षकांनी, संस्थांनी भुरग्यांचेर लेखावरतो दबाव घालचो न्हय. खंयच्याय संदर्भार भुरग्यांक सलवण स्विकार करूंकय शिकोवंक जाय. आमी सगळां सांगता मेळया, जीवघात करच्या भुरग्यांक उरोवया. भुरग्यांनो जागे जाया. जीव भोव म्हत्वाचो. जीवघात संपूर्ण विनाशाची वाट. आयची सलवणी तुमकां फाल्यां जैत दीत, पूण तुमचो जीवच तुमी होगडावन घेतल्यार जैत खंय आसा.